मोगाड बाबा भयणीनो, दर एक मनीस संवसारांत जियेता ताची व ताचे विशीं कसली ना कसली एक येवजण आसता, एक गोल आसता. गोल येवजण शॉर्ट टर्म ओ लॉंग टर्म. आमी हांगासर सगलीं हाजीर जाल्यां पळय ती आमचो एक हुस्को आसलो, येवजण आसली फुडें आयच्या मिसांत वांटो घेवंक. आनी ही येवजण आमची साकार करचे खातीर आमी घोडये उमक्याच वेळार उठल्या आनी उमक्याच वेळार भायर सरल्या आनी उमक्याच वेळार हांगासर आमी पावल्या मिसाचे भेटेक. ही आमची येवजण आसलेली पळय ती शॉर्ट टर्म येवजण. आमी ती शार्ती पावयले मिसान वांटो घेवन. आमकां तशी आनीक जायत्यो येवजण्यो आसता. आमी भुरगीं कशीं आमची येवजण आमचो गोल जिवितान कोण तरी जावंक आनी हो गोल येवजण मोतीन धरून आमची भुरगीं बाळां पर्यान ती शिकप करता आनी ती आपली येवजण आपलो गोल एक्वायर करता. एक्सपोजिशन एक व्हडलो इव्हेंट, व्हडलो ओत्मीक वाटेन आमकां व्हडली वस्त. आनी ही सगळी बरे भाशेन जावचे खातीर बिस्म साहेबान 2 वर्सां आदींच ही येवजण जाहीर केल्ली, सांगली. आनी ती येवजण मोतीन धरून कमिटीन जायतो बरो वावर केला आनी सक्सेसफूल एक्सपोजिशन सक्सेसफूल केल्लें आसा. परब भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची बरे भाशेन मांडून हाडली आसा. ही जावन आसली येवजण, हो जावन आसलो हेतू, हो जावन आसलो गोल. आनी तो एक्वायर करूंक जायत्यो वस्तू बरे भाशेन जाल्या देखून हो गोल एक्वायर केल्लो आसा. आयचीं 3 वाचपां आमी आयकल्या आनी ह्या 3 वाचपांनी आमी देवाची येवजण कितें पळय ती ओळखून घेतलेली आसा. आयचें पयलें वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांतलें विचून काडलेलें. ह्या वाचपांत ज्या मनशाक देवान रचलोलो, पवित्र रचलो, बरो निवड रचलोलो, त्या मनशान वायट केलें, पातक केलें आनी देवा सोशिल्लो पयस गेलो. देवाची जी येवजण आसली ती ह्या मनशान मातशी ओगडायल्ली. पूण देवान ह्या मनशाक सोडलो ना. देवान दुसरी एक येवजण काडली आनी ह्या मनशाक आपल्या सोरशीं दवरूंक देवान परतून निचेव केलो आनी पोरजेक आपूण सदांच ह्या कुरपेन दवरतलो म्हूण येवजण केली. आनी देखूनच जी मनशान ह्या आदांव एवी वरवीं ही देवाची कुरपा मोडलोली, ओगडायलोली, ती देवाचे येवजणे प्रमाणे देव मनशाक परतून कुरपेन बरोवंक प्रयत्न करता. तें आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकल्लें. आयचें दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून एफेसकारांक बरोवन आपले चिठींत उगडास केला. संवसार रचचे आदीं देवान आमकां क्रिस्ता सवें विचून काडल्यात. देवाची येवजण केद्दी व्हडली. संवसार रचच्या आदींच देवान आमकां सगल्यांक विचून काडल्या म्हूण ही देवाची लॉंग टर्म येवजण आसली ती आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां कोडीत केल्ली आसा. सो शेवटी आयचें तिसरें वाचप लुका प्रमाणे विचून काडलेलें शुभ वर्तमान. देवाची येवजण आंकवार मारे विशीं आनी बोडव्या गाब्रिएलाक धाडून देव आपली येवजण मारयेक कोडीत करता. ती आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकल्ली. बाबा भयणीनो, आनी कांय दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माची परब समोरूंतल्या, नातालां समोरूंतल्या. ही देवाची येवजण एक किरीत कारणां पासत आनी तें म्हणल्यार ह्या संवसाराची सोडवण जावचे खातीर देव आपल्या एकल्याच पुताक संवसारांत वोंपून दिवचो आसलो. हो देवाचो पूत कुरसार मरोन मनशाची सोडवण आनी ताका परतून कुरपेन बरोवंक ही जावन आसली देवाची व्हडली येवजण. आनी ही येवजण मोतीन धरून जेजू कुरसार मरतलो म्हूण ओळखून घेवन, मानून घेवन सोर्वेस्पोर देव आपल्या पुताक मनीस जावचो करता आनी ती आमी क्रिसमस परब समोरूंतल्या. ही देवाची येवजण साकार जावचे खातीर देव संवसारांत मनीस जावन येता. ह्या देवाक जेजूक जल्मांक हाडूंक एक प्युअर ओस्तोरी जाय आसली. व्हडले कुरपेन बोलोली एक ओस्तोरी जाय आसली. ही देवाची येवजण देव साकार करता आनी मारयेक विचून काडटा आनी तिका ती जल्मुच्या आदींच तिका निर्मळपणान भरता.
ही परब आमी आयच्या दिसाक करता भागिवंत आंकवार मारेचो निश्कळूंक गर्भ संभोवंक सगल्यो जर आमी परबो करता जाल्यार कारण म्हणल्यार एक जेजूक ह्या संवसारांत मनशांची सोडवणे पासत येवचे पासत बाबा भयणीनो ही देवाची येवजण जी देवान मांडून हाडलेली ती देवान शार्ती पावयली आनी देखूनच देवान बरे भाशेन शार्ती पावयली देखून आज मारयेचें जिवीत आमी नियाळ करता आनी व्हडलो गूठ आमी आयच्या दिसाक समोरुमता हो गूठ 1854 पाप साहेब पायस द 9th हाणें हो जाहीर केल्लो ताणें मारियाक कसलेंच कोत नासतना गर्भ संभोवल्या म्हूण परगट केल्लें आपली एक दाखलो घेवन इन फॅबलीस देवूस हो दाखल्या वरवीं पाप साहेबान जाहीर केलें सायबीण माय कसलेंच पातोक नासतना जल्माक येवची आसा आनी पातोक नासतना ती आपलें आख्खें जिवीत जियेली आनी जेजूक आपल्या कुसव्यान घेतलो जेजूक ह्या जल्माक हाडलो आज सायबीण माय वरवीं ह्या देवाचो जी येवजण आसली ती साकार जाल्ली आसा आमी सुरवातेक म्हणटाले दर एकल्याक आमकां सगल्यांक एक एक येवजण आसा आमचो गोल आसा आनी जिवितान एक एक येवजण गोल आसप एकदम गरजेचें हो गोल आमी एक्वायर करूंक आमकां जायते आनीक उपाय आसा आनी देव आमच्या हातान जायते उपाय घालता हे सगळ्या उपायांचो आमी उपयोग करूंक जाय आनी ही देवाची येवजण आमच्या जिवितान आसा पळय ती आमी देवाचे बरें सहकारी जावन ही देवाची येवजण आमच्या जिवितान साकार करूंक प्रयत्न करचो आनी सोर शेवटी निम्माणी आमची येवजण म्हणल्यार दी फायनल गोल ऑफ आज इज द साल्वेशन आमी स्वर्गींच्या राज्यान भितर सरचो हो आमचो व्हडलो हुस्को हो आमचो व्हडलो आवंडो आनी हो आमचो व्हडलो गोल आनी ह्या संवसारांत जर तर आमी सगल्यो वस्तू करता जियेता जाल्यार होच गोल मोतीन धरून हें सगलें केल्या उपरांत आमी हो आमचो सासणाचो गोल आसा पळय तो एक्वायर करचे खातीर ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना भागिवंत फ्रांसीस शावेरान एक देवाचें बरें हातियार कसो देवाचो गोल आपल्या जिवितान साकार केलो आनी आज ताची कूड पुर्यान आमी ताका आजून पुर्यान मान दिता आख्खो संवसार ताका मान दिता कित्याक ताणें आपली कुशीक धरून ताणें देवाची येवजण मुखार व्हेली आनी देवाक ताणें परगट केलो ह्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची देख घेवया सायबीण माय भाशेन निर्मळपणान जिवंक वावरुया आनी आमचो निम्माणो गोल सासणाचें सूख सासणाचो हें सर्गीचें राज जोडूंक प्रयत्न करुया हें करूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड फावो कर म्हूण ह्या मिसांत आमचेय पासत मागुया